वर्साक आमी 400 झाडां रोवपाचो संकल्प केला. गेल्या वर्सा 500 झाडां रोयल्लीं. अशें तेजे वर्सा अशींच झाडां दर वर्सा झाडां Go a रोयतात. day today, your go-to for news across. एक एवॉर्ड दे रे 5 वर्सांनी कोणाले झाडाचं ताका हें दी म्हणून वर पळय झाडां लावचे पयलीं 2 शब्द उद्दिश्ट सांग बाबा. हां झाडां लावपाचें उद्दिश्ट कितें हय तुजे 2 शब्द सांग पळय. सांगता. आंतरराष्ट्रीय पर्यावरण दीस ह्या दिसा निमतान त्या औचित्य साधून आमी दर वर्सा फाटलीं कितलींशींच वर्सां संस्थेच्या वतीन न्ही जाल्यार आमी एक ग्रूप फ्रेंड सर्कल म्हणया ह्या मडकय वाठारांत आनी पंचक्रोशींत जे जाग्यार जागो मोकळो आसा ते जाग्यार आमी इको फ्रेंडली जावपाच्या निमतान ते हेतान आमी झाडां रोवपाचे कार्यक्रम करता. सरकारी पावण्याचेर जी झाडां आमकां उपलब्ध जाता अथवा आमच्या पावण्याचेर आमी झाडां घेवन हो दर वर्सा कार्यक्रम करता जेणे करून हो वाठार जो एका काळार सगळे तळपान दिसताली त्या वाठाराक आयज ग्रीनरी मोठ्या प्रमाणान दिसता. एक पेड माँ के नाम हो कॉन्सेप्ट सरकाराचो आसा. आमी तितूंत वेगळे तरेन कॉन्सेप्ट सुचयला तो म्हळ्यार एक माँ पेड के नाम. आवय खातीर एक झाड रोवप आनी आवयनूच झाडां रोवप हो कॉन्सेप्ट आसा. एक पिता पेड के नाम, एक बेटा पेड के नाम अशें जर कॉन्सेप्ट सगळ्यांनी राबयलो जाल्यार दर एकट्याच्या वाडदिसा निमतान आमी एक झाड जर रोयलें जाल्यार आनी तेजें संगोपन केलें जाल्यार हो आमचो वाठार सुजलाम सुफलाम जावपाक आमकां इल्लोय दुबाव जायना. गोंय म्हणल्यार ग्रीनरी आशिल्ली. ते ग्रीनरीक आयज लँड माफिया जे बिल्डर लॉबी आनी डेवलॉपमेंटाच्या नांवा सकयल हे हो वाठार जो आसा तो वाठार तांबडो जाता काय कितें म्हणून अशें एक भंय जाता. जर तें आमी परत गत वैभव धरतलें शेतां नेसल्या 5वी साडी गोंयकारांच्या आवडीची अशी जी आमी गितांनी वर्णन करता तो वर्णन करपी आमचें गोंय पर्यायान आमचो भारत देश जावचो. आज टुरिजमाच्या नांवान जे जाग्यार पर्यावरण आसा ते जाग्यार ग्रीनरी पळोवपाक लोक वता. ती ग्रीनरी गोंयांक आमकां इल्ली कमी जाता ती परत ग्रीनरी जावची आनी पर्यावरण पुरक जी झाडां आसात जितूंक
शिवलिंगी, घोडकां, जांभूळ, पळस, धूप, तामण, अशी वेगळीवेगळी जी झाडां, सुरंगी, बायो, अशी जी आयुर्वेदीक औषधी आशिल्ली वखदां, सावळेची म्हणजे रेन फॉरेस्ट आशिल्ली जी सावळेची झाडां, फूल झाडां जी ओवळ सुरींग बी आसा ती फूल झाडां, ही सगळीं झाडां आमी एक एक वर्सा रोयत आसात. सरकाराच्या जी योजना आसा ते योजनेचो फायदो घेवन सगळ्यांनीच ते करचें, कारण आमी दर एकलो आपलो पर्यायान गाडी घेवपाची, बंगले बांदपाचे आनी हॅप्पी बांदपाचे हे हेतू आमच्या मनाक आसा. तेच बरोबर पर्यावरण सुंदर जावचें. हवा जी आमकां मेळटा ती हवा दुसऱ्यांनी झाडां रोयल्ली आमी घेतात. ती आमी झाडां जर रोयल्लीं त्या जाणटेल्यांनी आमचे खातीर जें वैभव आमकां झाडांच्या रुपान दवरलां, आमच्या रिच्युअल्सांक आमकां दवरलां झाडांचे, तेच रिच्युअल्सांच्या निमतान आमी झाडां रोवया. तुमचे सगळ्यांचे ह्या समयाचे दर वर्सा तुमी हांगासर फाटलीं 6-12 वर्सां कितलींशींच वर्सां जो कार्यक्रम करता तो अंदूय वर्साचो यशस्वी आमचे जे अध्यक्ष प्रेमानंद आसा, ट्रेजरर सुनील बाब आसा, आमचे डायरेक्टर सोमनाथ अमोल आसा, आमचे डायरेक्टर कुमूद भाई आसा, केशव आसा, हनुमंत आसा, मॅनेजर आमचो जितेंद्र आसा, धरून बायक कालिंदी आसा, दर्शन आसा, वासू आसा, सुनील आसा, सगळे ह्या कार्यक्रमाक आमकां आवर्जून मदत करतात. आपले श्रम ते दितात आनी अशेच श्रम दर वर्सा आनी एकाच दिसांनी जाल्यार आमकां जे दीस मेळटा ते दीस आमी दीस सादर करतात. अंदू वर्साक आमी 400 झाडां रोवपाचो संकल्प केला. गेल्या वर्सा 500 झाडां रोयिल्लीं. अशें तेजे वर्सा अशींच झाडां दर वर्सा झाडां रोयतात. थोडीं झाडां पर्यायान वयता, मरतात, तांकां कोण कोण उजो घालता, अशे तरेचे कार्यक्रम जाता. पण आमचे आमी मोग चालू दवरतले. नमस्कार सगळ्यांक. आज गोंयान कितें चल्लां तें खबर आसा. आमचो माणकुलें गोंय, सोबीतकायेचें गोंय उरलेलें हे दिशेन ना, दुसरे कडेन वयता. सो आमचो जो सरकाराचो उपक्रम आसा, जो कॉपरेटीव डिपार्टमेंटाचो उपक्रम आसा, त्या उपक्रमा अंडर जे आमी कार्यक्रम करता, सरकारान आमकां जो कॉपरेशन ऑफ डिपार्टमेंट आसा त्या डिपार्टमेंटाचो AR आसा, हेंचे विचार तेच आसात. तेंचे विचारान आमी हे सगळे प्लांटेशन ड्रायव्ह जो आमचे सोसायटीची प्रिमायसीस आसा, जागा आसा, ते जाग्यान केल्ले आसा. आनी आमी इतर बॅरन लँड आसा त्या बॅरन लँडानूय आमी करपाचो हो उपक्रम आमचो आसा. सगळे आमचे सहकारी डायरेक्टर तशेंच स्टाफ आज आसात. सगळ्यांची नांवां घेवपाक सगळे दिसता पिक्चरान. सो सगळ्यांचे येवकार आनी फुडलो आमी जो कार्यक्रम आसा तो झाडां लावपाचो आमी कंटिन्यू करता. अंदूचो कन्सेप्ट आमगेलो एक वर्स एक कन्सेप्ट आसा. वाडदिसाच्या निमतान झाडां. अंदूचो कन्सेप्ट आसा आमी आयताराच देवाक जी झाडां जाय, सोमाराक जी झाडां जाय, मंगळाराक जी झाडां जाय, बुधवाराक जी झाडां जाय, ब्रेस्ताराक जी फूल झाडां जाय, शुक्राराक जी फूल झाडां जाय, शेनवाराक जी फूल जाय, अशी तरेन आमी रोयता. म्हणजे उदाहरण आयतारा दीस आमकां शेरवडां जाय आनी मुतल्या खातीर आमकां फणसाची हें जाय, पानां जाय. सोमार दीस आमकां बेल जाय. हय. मंगळ दीस आमकां दुर्वा जाय जावं पळस जाय. मागीर आमकां बुधवारा दिसाक आमकां घोडका जाय, सुरणी जाय. शेनवार ब्रेस्तारा दिसा आमकां साफो जाय. शुक्रार दिसा आमकां देवा खातीर जी झाडां लागतात ती जाय. शेनवार दीस आमकां रुईची जाय. अशे दिसाचो कन्सेप्ट आसात. तेच बरोबर उत्सवाचो कन्सेप्ट धरून दिवाळेक आमकां हें लागतात. हय, दिवाळेक आमकां चिंच लागतात, आवाळे लागता. मागीर आमकां दसऱ्याक आफ्तां जाय पडटा. होळयेक आमकां जी झाडां जाय पडटा. अशे तरेचीं झाडां रोवपाचें आमचें मोग. फोटो काढा.